Welcome back to Ingwa News. The Sri Satiri Kirbai Mauli Varkiri Mandal of Budruk Karmali commenced its annual Paiwari to Pandharpur on Sunday. MLA Dr. Devya Rani joined the procession and wished the Varkaris a safe and a successful pilgrimage. The devotees will travel on a foot via Valbai, Thane, and Sola before reaching Pandharpur. जागा बसून घ्या. जय जय राम वरी करून आज आम्ही आमची वाळपयच्यान सुरू केल्ली बुद्रुक करमळीच्यान सुरू केल्ली आमची सातेरी केळबाय वारकरी मंडळ हांचे बरोबर आज ह्या आमचे कपाडे टू ठाणे रस्त्याचेर आमी पायवारी सुरू केल्ली आसा आणि आमची सगळे मंडळ आज आयच्यान शुभारंभ जाल्लो आसा. सगळे आषाढी एकादशीच्या निमतान आमचे हांगा पंढरपूर ही पायवारी आयच्यान शुभारंभ जाल्लो आसा आणि पंढरपूर वचून हे सगळे लोक आमचे हे भक्तगण सगळे अशें दिसता की अशें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा की म्हाका दिसता की साक्षात आज पांडुरंगाचें दर्शन जाल्लें आसा आणि तांचो आशीर्वाद घेवन अशें दिसता की म्हाका पांडुरंगाचें साक्षात दर्शन जाल्लें आसा आणि पांडुरंगाचो आशीर्वाद मेळिल्लो आसा. सो तांकां सगळ्यांक हांव आषाढी एकादशीची खूप खूप हार्दिक शुभेच्छा दिता. सगळे आयच्यान तांणी शुभारंभ जाल्लो आसा आणि पायवारी पंढरपूर पर्यंत वतली चलून आणि इतले भक्ती इतली श्रद्धा हे फक्त नामस्मरण विठ्ठलाचे नामस्मरण करून ही पायवारी आता कितले दीस लागतले तुमकां 12 ते 15 दीस तांकां लागता. सो तुम्ही येवजुपा शकता. ही तर इतली भक्ती आणि श्रद्धा घेऊन आमचे लोक ही पायवारी सुरू केल्ली आसा आणि आमच्या सरकाराच्या मार्फत तांकां ह्या फावटी पायवारी वचपाक तांचे बरेपैकी तांकां दर्शन जावपाक पाठिंबो मेळिल्लो आसा